झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीस जातलें. आज खरेंच खऱ्यांनी सा देवाक वळखण त्या देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जेजूच्या नांवान जडूंक जेजूच्या पांयां तळा आयिल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो फाटल्या 2-3 दिसांनी म्हाका एका भयणीचे निरंतरी फोन येतले. ताचे पयलें आयलां तें हांगा तावन न्ही मध्य प्रदेशांत तावन देवास म्हणल्या एका गांवांत तावन. ती भयण हिंदी तिची भास हिंदी उलोवची भास. पूण काल सांजेर हांवें तें फोन काडलें आनी उलयलो तिजे लागीं. तिणें म्हाका तिची कंत सांगली तिजे विशयान तिच्या दोगां भुरग्यां विशयान आनी घोवा विशयान. घोव पियेता आनी घरांत समाधान ना. भुरगीं शिकतात पूण पिडेंत पडटात. कांयच बरें जायना. म्हजे पासत मागा फादर म्हणून. मागीर तीच म्हणाली डिसोज आंटी ने आपका नंबर दिया था. डिसोज आंटी ने आपका नंबर दिया था. ताच्या पयलें त्याच डिसोज आंटीन हे म्हजे नंबर 6 जाणांक दिला. जायत्यांची फोनां म्हाका आयल्यांत थंय तावन ह्या डिसोज आंटीन कोणाचे नंबर दिला? म्हजे नंबर दिला. तुमी जायत्यांक कोणाचे नंबर दिला? तुमी जायत्यांक कोणाचे नंबर दिला? तुमकांच विचारा. कोणाचे नंबर आमी दिसे? कोणाच्या हातांत आमी हें तांकां घालिसे? हांगासर आमी चुकल्या. एक आनी एक आमी जायतीं जाण आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद लाभना. कित्याक? आमी स्वार्थी. आमी स्वार्थी. धाकल्याक सांगचें एकले आवय दिमिगाल मागता वडिलांक मागता बापा म्हाका कांय दिनाका म्हाका कांय नाका म्हज्या दुवेक एक बरो नवरो दी म्हणाले. म्हाका कांय नाका पूण म्हज्या दुवेक एक बरो नवरो दी म्हणून. दुयेचो नवरो हिका कितें जाता? दुयेचो नवरो हिका कितें जाता? म्हळ्यार तिका मागोंक जाय म्हाका एक बरो जावंय दी म्हणून. पूण इनडायरेक्टली कितें मागता? दुयेक एक बरो नवरो दी म्हणून. पयलींच्या रेतीर मंदिरांत एकली आवय आयिल्ली म्हणजे सरशी वस्ते रेतीरेक न्ही एका स्वर्नवाराच्या रेतीरेक. आनी ती म्हणाली फादर रेतीर सुजावच्या पयलेंच म्हज्या पुता खातीर तुमी मागात जाय. ताजें इंजिनियरींग जालां. इंजिनियरींग जावन आतां तो काम सोदून आसा. ताका बरें काम मेळच्या खातीर तुमी मागा फादर म्हणून. जायत बाय मागता तुंय माग कशें रेतीरेक आयल्या न्ही म्हणून सांगलें तिका. आनी रेतीर जाल्ल्या उपरांत ही परतून म्हाका मेळोंक आयिल्ली. त्या दिसाची शिकोवण आयकल्ल्या उपरांत हांवें विचारलें बायेक बाये तुवें म्हाका सांगलें तुज्या पुता खातीर मागोवंक तुवें मागलें गे? हय फादर हांवें मागलें म्हणाली. कितें मागलें म्हूण विचारलें हांवें. देवाचें उतर आज आयकलें न्ही गे. तुवें कितें मागलें म्हूण विचारतना
आज म्हाका कळ्ळें फादर आनी हांवें मागलें म्हज्या पुतान हांगा येवन रितीर करता पर्यंत ताका तूं काम दिनाका म्हणून मागलें म्हणाली. आनी हर एका दिसा म्हणल्यार बरी म्हाका वेळ मेळटना हांव येवन ह्या भावा भयणी सांगता विनवणेंत हांव भाग घेता आनी म्हज्या गामानाक थोडें येता. आमी कितले स्वार्थी जाता म्हणून ना रे. विनवणी दवरतना आमी आमच्याच गरजां खातीर ह्या म्हज्याच गरजां खातीर म्हज्या कुटुंबाच्याच गरजां खातीर म्हाका जाय जाल्ल्या खातीर मात हांव मागतां. हें सारकेंगी हें सारकेंगी हें सारकें न्हय म्हणून आज हांव सांगना. देवाचें उतर आमकां सांगता तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 2 आनी वळी 1 तावन 10 ऐका. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्व 2 आनी वळी 1 तावन 10 पर्यंत. देवस्तुतीची नियमा. आतां देवस्तुती म्हणटाना खाली किर्तना मात्र न्ही. आनी म्हज्या आतां मागण्यांत हांव ध्यान करता करता नियाळ करतना आनी थोडे म्हज्या मतींत म्हळ्यार देवान म्हाका आनी थोड्यो संगती कळीत केल्यात त्यो आज तुमकां कळीत करता. आतां ही देवस्तुतीची नियमा म्हणटाना कसली नियमा सांपावल तुका म्हाका आमकां दिवंक सोदता ऐका. तर पयले सुवातेर सोमेस्त मनशा पासून सोमेस्त मनशां पासून हांगा देवाचें उतर सांगता पयल्या सुवातेर सोमेस्त मनशां पासून देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता. आतां कितें बरें आयलें सोमेस्त मनशां खातीर आमी कितें करूंक आसा आमची मागणी प्रार्थना आमची प्रार्थना विनत्यो आमच्यो विनंत्यो आनी उपकार स्तुती आनी मेळिल्ल्या उपकारां खातीर उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता. काल सांगता न्ही वत्तायकन सांगता. वत्ताय करता तो सोमेस्तां पासून आनी मुखार सांगता मुखली वळ दुसरी वळ सांगता तशेंच आमी शांती बरीत आं. आनी सर्व रितीनी धार्मीक आनी मर्यादेचे जीवन सारीशें राया पासून आतां पयलीं परतून वाच आमी पयलें कितें करीचें शांती बरीत शांती बरीत आनी सर्व रितीनी धार्मीक. आतां आमकां शांती ना जाल्यार आमी खंडीत मागणी करूंक शकना बाबा. आमकां शांती आसल्या मात्र शांतपणी दिनपणी भक्तीपणी विश्वासपणी आमी सोम्याच्या पांया तळा हान्ना कशी बसयली तशी बसूंक शकता. ह्या सिम्याव कसो रावल्लो त्या देवाळांत तशें आमी रावंक शकता. ह्या 84 वर्सांची अन्ना ती कशी बसून आसली आमी शांतीन आसाव तर मात मागणी करूंक शकता. देखून शांती बरीत आनी सर्व रितीनी धार्मीक आनी धार्मीक म्हणटाना आमचो धर्म सांबाळचो. आतां धर्म म्हळ्यार आमचो न्ही क्रिस्तांव धर्म कातोलीक धर्म तो धर्म न्ही. धर्म म्हळ्यार धर्मशास्त्रा बरी देवाक मानूची जिणी आमी जियेता जाल्यार धार्मीक आनी मर्यादेचे जीवन सारीशें आनी मर्यादेचें जिवन. आतां मर्यादेचें जिवन म्हणटाना तुमकां समजायचें देवाक मानूचें जिवन न्ही लोकांक मानूचें. देवाक मानूचें बलिदान देवाक मानूची सेवा. मागीर आमकां आयकूंक मेळटा देवाक मानूची आमचें नेसन देवाक मानूचें आमचें उलोवणें देवाक मानूचें आमचें साल. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देखून अशें मागणें करतना कितें जाता कोणा पासत राया पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या हेरा सोमेस्ता पासून मागी जाय. भाव भयण संवसार कित्याक खोटो जाला कोणा वरवीं खोटो जाला. आज कितलो भ्रश्टाचार आसा कोणा वरवीं अत्याचार आसा कोणा वरवीं अनित आसा कोणा वरवीं. आज सगळें हें कितें जालां शिंपोडलां मात्र न्ही सगळें बेसन जालां कोणा वरवीं. आज धर्म जाल्यात कोणा वरवीं. आज जाती काती मदें हें कितें म्हणटात पंगड जाल्यात कोणा वरवीं. द्वेश कित्याक राग कित्याक क्रोध कित्याक परिपण कित्याक मोसर कित्याक हें खंयच्यान जाता अधिकाऱ्यांत आवन. आतां आमच्या गांवांतूच जायतीं घडल्यांत वय मू ताका प्रेरण कोण त्या दुबळ्या धाकट्यांक पयशे दिवन गे ह्या मादाक द्रव्यान दिवन गे तांकां ड्रग्स दिवन गे या तांकां पिवंक दिवन गे हें पुराय करीतात कोण. आमी सबारपटी चुकता हांगा देवाचें उतर सांगता पयलें मागा त्या अधिकाऱ्या खातीर अधिकारार पदवेर आसलेल्या खातीर मागा अधिकाऱ्यां खातीर मागा आनी रायां खातीर मागा. तसले मागणे आतांच्या संवसारांत जावं पुरो राय नात. पावलाच्या काळार राय राजवट कशी चलयताले मागा रायां खातीर अधिकाऱ्यां खातीर. तसले मागणे आमकां सहज जाल्ले तसले मागणे आमकां सहज जाल्ले.
आनी मुखार आणि देवा आमच्या सोडवणदाराक ते मानवता. तशें मागणी केल्या ताका मानवता कित्याक म्हळ्यार आमच्या मागण्यांत आमी तेरासान सांबाळूंक आसा, आमच्या भावार्थांत आमी तेरासान सांबाळूंक आसा. मात कितें देवाक मानवता तेंच मागणी आमी चलोवन व्हरूंक आसा. नाजाल्यार कितें जाता मागणें आसलें मंगाण्णें जाता. मंगाण्णें जावचें नाका, मागणें देवाक मानवाल्लें जायचें. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घेजय म्हूण ताची अपेक्षा. देवाची अपेक्षा कितें? देव कितें खुशी व्हरता? काल हांवें तुवें आमी बचाव जाल्यार पुरो गे. जेजू आयलो तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर मात गे, क्रिस्तांवां खातीर मात गे, कातोलिकां खातीर मात गे. सांगा कित्याक आमी समेस्तां खातीर मागा जाय? सरकार आमी मात आसतले गे, आमचे कुटुंब मात आसतलें गे, आमचे सोयरी मात आसतलें गे, आमचे इश्ट मात आसतले गे, क्रिस्तांव म्हणली मात आसतलें गे. आनी हांगा मुखार पटी आनी मुखार वाचते तिमोथीच्या पत्रांत देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. आनी मागण्यांत तुमी मागतना एक उडास दवरा. देव कितले? एकलोच. त्या देवा मध्ये आनी तुजे मध्ये, आमच्या मध्ये मध्यस्थी एकलोच. कोण तो? तो मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त. जेजू ख्रिस्त. देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें ताच्या नांवान मागा. एकलोच आनी मध्यस्थ एकलोच. पूण पोरण्या टेस्टामेंटांत आमी पळयता ते जाळा बापा मदें आनी लोकां मदें मध्यस्थ जेजू नातलो. आमी वाचता तर उत्पत्ती ग्रंथांत वचून 18 आनी 23 तावन 32 पर्यंत, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 18 वर्स 23 to 32. ते अब्राहम सोदोम आनी गोमोरा खातीर प्रार्थना करता. ऐका. अब्राहम सर्वेस्पराची वचून विचारी लागलो. कोट्या सांगाता नितीवंता सोय तू नाश करता. इतलो नितीवंत लोक आसा सरस्परा बापा. सोदोम आनी गोमोराक तूं नाश करूंक वताय, तांचे मदें नितीवंती आसात, तांचोय तूं नाश करूंक वताय म्हणटा सरस्वत देव ताका कितें म्हणालो? चिंत्या शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसा. सगळें शहर भरलां कोट्यापणांत, तातूंत एक 50 तरी लोक नितीवंत आसात. तर सगळ्या शहरांचो तू नाश करतलोय. सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तांतू असलेल्या 50 नितीवंत मनशाक लागून ते वाटोवचो नाय. गी पळय 50 नितीवंत. सगळ्या शहरांत काही ते लाखांचो लोक आसा कोण ना, त्या 50 नितीवंतां खातीर तूं सगळें शहर वाटोवचो नाय. अशें केदीच करिनाका. अशें करिनाका सरस्परम. कोण रावला लोकां मदें आनी देवा मदें? अब्राहम हांगा रावला आहा. अब्राहम विनंती करता. मात्र न्ही कितें करता ती संभाशण पळयात सर. केदीच करिनाका. कित्याक खोट्या सांगाता नितीवंतांक जीवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखले परी जाता. वय गी न्ही वाजबी तांणी सांगचे सारकें. वय गी न्ही ह्यो खोटे आसात म्हूण खोटे सांगता नितीवंत मनशांक देव मारल्यार न्ही कसलो देव तूं? पूण देव कितें म्हणटा? 50 नितीवंत लोक आसा तर अशें कितेंच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मनसुबेदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्ही. पळया न्ही देवाक तो फरमायता नितीक पसंत जाल्लें तुवें करीच न्ही गी म्हणटाना. सर्वेस्परान म्हळें सोदोम शहरान 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळे शहर हांव वाटयतलो. पळया न्ही देव कितें खुशी व्हरता? मनीस नितीवंतपणांत आसूंक 50 लोक आसा तर त्या 50 लोकां खातीर हांव सगळें शहर बचाव करता म्हणटा. पूण 50 लोक ना ते कित्याक म्हळ्यार अब्राहम जाना. देखून तो इल्लो ताजे कडेन कितें करता ते तर्क करता. पळया मुखलें आर्ग्युमेंट पळय ताजें. अब्राहमान जाप दिली हांव धूळ आनी गोबर. तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंत्या 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. 5 उणे आसात तर ह्या 5 जणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करता. 45 आसात. 5 जाणांक लागून तूं सगळें शहर हें करताय, नाश करताय. ताणें म्हणलें ना ते 45 नितीवंत. 45 जावन 40 येता, 30 येता, 20 येता, मागीर 10 येता. 10 मनीस आसल्यार हांव तें शहर नाश करिना म्हणटा. पूण 10 मनीस आसले. 10 मनीस आसले. पळया न्ही अब्राहमान पोरांतलें पूण सोदोम आनी गोमोरा बचाव जावना. कित्याक देव खुशी व्हरता. तुवें आनी हांवें कितें पाताक सांडून नितीवंतपण जोडी जाय म्हणून. एक्झोडस म्हळ्यार निर्गमाच्या बुकांत वचवर 32 आनी वळ 10-14. निर्गमनाच्या बुकांत वचवर 32 वळ 10-14. निर्गमन. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड
म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्राशितलो. पळय ताची पयलींची वळ एक पयलें तिका वाचून काड आनी ताची पयलींची वळ सर्वेस्परान मोयजेक म्हणे, सरस्प्रा म्हणजे कितें म्हळें ही पर्जा कितल्या तरुण काळजाची म्हूण हांवें पळयला. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. सरस्प्रा म्हणटा म्हणजे म्हाका म्हजे इतल्या सोड, म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्राशितलो. ग्राशितलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. तांकां हांव ग्राशितलो, म्हजो क्रोध तांकां ग्राशितलो, पूण तुका हांव व्हडलो राष्ट्र करतलो. हाज्या हळदीन दिलां, तबेन दिलां सगळ्या पर्जेक. आतां मुखली वळ कशें पळय तुवें बसयलां तुज्या पर्जेक, तूं राखतलोय सांबाळतलोय म्हणून तुवें बसयल्या त्या गांवाक वन पावयतलो. कशें पळय म्हयजे देवा कडेन संभाशण करन पळय न्ही देवाक उडासा काडटा. कितें हाडटा इका मोयजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हणलें. प्रार्थना म्हळें सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तीन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते पर्जेची. तुवेंच न्ही भायर हाडिल्ली ती पर्ज इजिप्तांतली व्हड सक्तेन त्या पर्जेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करताय. कसो रावला पळय मध्यस्थ जावन. आज भाव भयणीनो असली परिस्थिती आमच्या हातूं आसा, कुटुंबांत आसतना, आमच्या सभेंत आसतना, आमच्या समाजांत आसतना. म्हयजे बरी आमी देवाक ताचे बसोवणी असो तांणी केल्ल्या सोल्ल्या उडास करीचे पडटा. मुखार कितें म्हणालो तो, दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयली काडून तांचे निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फासोवन भायर हाडलीं अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें. आतां तुवें तसो नाश केल्यार इजिप्तकार आसतले वय मू देवान तांकां आमच्या तावन भायर व्हेले आनी त्या अरण्यांत व्हरून तांकां नाश केले म्हणून. कशें उलयता पळय न्ही देवाक कितें म्हणटा देवाचे काकलूस जोडचे खातीर, देवान ताची विरमोतीची दिश्ट ह्या पर्जेचेर घालचे खातीर. मुखार ऐका, तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सफूत घेवन तांकां बसयिल्लें. तांकां बसयलें, तुवें सोपूत घेवन बसयलें. कोणाक अब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक बसयल्लें. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो. आतां तुवें इतलें बसयलां आकाशाच्या नखेत्रां बरी आनी वेळेच्या रेवे बरी तुजी संतत वाडयतालो तुवें बसयलां. आतां तांकां नाश करून उडयल्यार मुखार. आनी हांवें बसयिल्लो हो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितलो आनी सदां काळ तो तांचे दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें. आमी वचत द्वितीय नियम अवस्वर 9 आनी वळ 18 आनी 19 ऐका. द्वितीय नियम अवस्वर 9 आनी वळ 18 आनी 19. उपरांत हांव सर्वेस्परा मुखार सरपडलो. पळय म्हयजे परतून कितें करता, हांव सर्वेस्परा मुखार सरपडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताका पसंद न्हय आसलेलें करून तुमी पाताक केलें. कित्याक सरपडलो, कित्याक म्हयजेन सरपडाचें पडलें, सर्वेस्परा उलो मारीचें पडलें, देवा लागीं उलयचें पडलें. द्वितीय नियम अवस्वर 9 आनी वळ 18 आनी 19. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताका पसंद न्हय आसलेलें करून तुमी पाताक केलें आनी अशें ताका राग हाडयलो. देखून हांव पयलींचे परीस 40 दीस आनी 40 राती अनुदाक घेनासता रावलो. पळय न्ही 40 दीस 40 राती आण उदाक म्हळ्यार उपास कर. आण उदाक नासतना अन्न ना उदाक येना, अन्न इल्लदे नीर इल्लदे. आण उदाक नासतना रावलो. कित्याक तुमचे विरोध सर्वेस्पराचो राग पळोवन म्हाका भिरांत दिसली. तो इतलो कठीण आसलो की तुमचो तो नाश करतो. पूण सर्वेस्परान परतून म्हजें प्रार्थना आयकलें. नितीवन मनशांचें प्रार्थना, म्हयजेचें प्रार्थना. कित्याक म्हयजे कोण म्हयजे कोण ताचे सारको कालतो कोणी ना म्हणून आमी आयकलां वय मू. मात देवाक मानवाल्लो, देवास विश्वासी सेवाक सर्वेस्परान ताची मागणी आयकले. देखून आज म्हयजे बरी मागचें गरजेचें भाव भयणीनो. मात्र दावीद म्हणटा आमकां किर्तन 106 आनी वळ 23 Psalm 106 verse 23 ऐका. सरस्वती देव कितें म्हणटा थंयसर Psalm 106 verse 23. देखून तांचो संहार करूंक तो येवचो नासलो, पूण ताणें आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक ताणें विसून काडलेलो म्हयजे मोदें पडलो. देखून जेजून म्हणा मातेवाच्या वांजेला म्हणतो अवसर 18 19 आनी 20. मॅथ्यू चॅप्टर 18 verse 19-20 कितें पडलां.
त्या शिवाय त्याशिवाय तुमका हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण तुमचे भितरले दोग जण एक मोनाचे जावन एका मोनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार मागते जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो एका मोनाचे जायचे आता म्हज्या खातीर हांव मागता ताच्या खातीर तो मागोनी म्हणून न्ही एका मोनाचे देखून ताची गरज आमची गरज हरेकल्याची गरज आमच्या मतींत नाही काले म्हजो स्वार्थान हांव म्हज्या खातीर मागचें म्हज्या कुटुंबा खातीर मागचें म्हज्या घोवा खातीर बायल्या खातीर भुरग्यां खातीर मागचें न्ही एका मोनाचे आमी जायचे सगळ्यांक बरेंपण जायचे सगळ्या कुटुंबांत बरेंपण जायचे अपोस्तलाची कृत्यां अवस्वर 1 आनी ओळ 14 कितें म्हणटा ती कशें सांगता मेळ्ळी पळय मरिया सांगता जेचे भाव मात्र न्ही शीस मात्र न्ही ते सकळ स्त्रियो हें सांगता म्हणून कशें मागतले एका आनी जेजूची माता मेळ्ळी Acts chapter 1 and verse 14 थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूची माता आसा स्त्रियो आसात जेजूचे बावी जेजूचे भावी आसात तांचे सवय असले अशें ते एक मोनान एका मोनान कळनासतना मागणे करीत असले एका मोनान मागणे काही हप्त्या घे पोटेनी आमचे ब्रेकफास्ट काल एक हप्त्यांत एक दीस मात की सदांय लंच सकाळी संजेचें जेवण सदांचे आमचे नान हप्त्यांत येपोटी की म्हयन्या येपोटी की सदांय आमी सकाळी उठून तोंड धुता खंय हप्त्या येपोटी की म्हयन्या येपोटी की सदांय हो हें बरें कळटा आमकां आमची थोडीं कामां काले म्हणटात एकदम काले म्हणटात कंप्युटरायज्ड हांगा मागणी सदांच धैर्य सुखय नासतना मात्र न्ही तिरासानेन भावार्थ सांडी नासतना देखून आमच्या मागण्याचो फळ आसतलो ना गे देखून आमी वाचता एजेकियलाच्या बुकांत अवस्वर 22 आनी ओळ 30 आनी 31 एजेकियल 22 वर्स 30-31 कितें म्हणटा देव तुका कशी व्हरता गे ऐका एजेकियल 22 वर्स 30-31 हांवें देशाचो नाश करिना हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार ह्या कुटुंबाचो नाश करिना जावच्याक म्हज्या भावार्थ्याचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणत बांदूंक आनी देशा पासत कावंट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी मेळत काय म्हूण हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळोंक ना कोणाकच वेळ ना हेरां पासत मागोवंक विनाती करूंक कोणाकच वेळ ना कोणूच म्हाका मेळोंक ना देखून म्हजो राग हांवें तांचेर वतला पळया न्ही देखून म्हजो राग हांवें तांचेर वतला म्हणालो तेन्ना आमी वाचता इजायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 2 ओळ 6 आनी 7 आयजाय 62 वर्स 6-7 कितें म्हणटा आयजाय 62 वर्स 6 and 7 जेरुसलेमा हांवें तुज्या आतां जेरुसलेम म्हळ्यार शहर न्ही आतां जेरुसलेम म्हळ्यार आमी तुमची त्या ताणें विसरून काडलेली पर्जा जेरुसलेमा हांवें तुज्या पागराचेर पाऱ्यागारांक दवरल्यात पागोराचेर पाऱ्यागारांक आमी दवरल्यात दीस आनी रात ते ओगे रावचे नात तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास धरूंक लायत तेल्या न्हू तुमकां विश्वास आसचो ना पळया न्ही ह्या पाऱ्यागारांक विश्वास आसा गे दीस आनी रात कित्याक तांणी विसल्यात तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास धरूंक लायत तेल्या न्हू सरस्पराक व्हडलो मैजेन सरस्पराक कितें केलें परत्यान उडास हाडलो कसलो उडास हाडलो सरस्परान केल्ल्या सोल्ल्यासो ताणें केल्ल्या बसवण्यासो वय की न्ही सभारपोटी आमचे राजकीय फुडारी आसात मस्त बसवणे केल्यात पूण ते विसराल्यात देखून आतां तांणी केल्ले बसवण्यात पळय बऱ्यो कोणी या न्यूजाच्या आनी पळय पयलींच व्हिडिओ करून दवरले आसा तांकां परत्यान दाखोवंक पूण आमी वाचता पूण थोडे कडेन देव म्हणटा तांच्या खातीर मागा नाका म्हणून सांगता जेरेमिया अवस्वर 7 वर्स 16 एका जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 7 आनी वर्स 16 या पर्जे खातीर तूं मागा नाका म्हणटा ऐका पूण तू या लोकां पासत विनाती करिनाका ह्या लोकां पासत विनाती करिनाका म्हणून जेरेमियाक देवूच सांगता कित्याक तांचे खातीर प्रार्थना करिनाका म्हजे कडेन आग्रो करिनाका कित्याक हांव तुजें आयकोवचो ना कित्याक आयकोवचो ना मुखार आयक मुखली वळी वाचून काड जुदाच्या शहरांनी जेरुसलेमाच्या रस्त्यांनी ती करतात ते तुका दिसना ती कितें करतात रस्त्यांनी शहरांनी करतात ते तुका दिसना
भुरगीं लांकूड एकठांय करतात आं. तांचे बापय उजो पेटयतात आनी स्त्रियो आकाशाचे राणीये खातीर भाकऱ्यो करचे म्हाका खातीर ताणें सांडला म्हाका सांडून देव नाही जाल्यार देव म्हणून स्विकार केला देखून तांचे खातीर मागा नाका सांपावले म्हणटा न्ही गी कोण दोगांक ताणें सैतानाच्या अधीन केल्यांत म्हणून कोण सैतानाच्या अधीन आसा तर तांचे खातीर मागूंक कांय जायना जेरेमिया कितें म्हणटा मात्र आवाज इकरा वळ 14 ऐका जेरेमिया चॅप्टर 11 वर्स 14 ह्या लोकांपासून ह्या लोकां पासून मागी नाका मागी नाका म्हणटा तांचे पासून तांचे विनंती वा प्रार्थना करी नाका विनंती करनाका प्रार्थना करनाका कित्याक कित्याक विघ्नाच्या समयार ती म्हाका उलो मारतली तेदना आं. हांव तांकां आयकोवचो ना संकट बंदगा वेंकटरमण तशें आमकां संवय जाली आमकां विघ्न येतना अनवार येतना मात्र हे देवा म्हूण आमी उलो मारता आमचो संबंध तसो आसनाचो भाव भयणीन आमचो संबंध कशें भुरग्यांक आनी बापाय आवय बापायक आसा तसलो संबंध देवा कडेन आसूंक जाय थिंगा लूक म्हणटा न्ही लुकाच्या वंजलांत आमी वचता न्ही वाचो 11 आनी वळ 11 तावन 13 पर्यंत लूक चॅप्टर 11 वर्स 11 to 13 कितें म्हणलें तुमचे मदें कोण बापय कोण तो बापय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीव धाड दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्चू दी इच्छू दीत खोटे जावन आसो न्ही दितात गे आवय बापाय तुम्ही कोठे असल्यार तुमचे आवय बापाय म्हणटा देवाचे उतार कोठे जावन आसो न्ही तुम्ही जर तर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात होय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें दिवंक तुमी जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जाय देख तो संबंध आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें आसलो तो संबंध तुका आनी म्हाका आमकां देवा सवय आसा जाल्यार आमच्या खऱ्यान इजा देवाक आमी वळखता तर मार्काचो वांजेल अवस्वर 14 मार्क चॅप्टर 14 आनी थंयसर जेजू मागता न्ही 33 to 35 आनी पेत्रूक जाकोबाक आनी जुआंक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो आनी दुखेस्त आनी कंदिश्ट जावंक लागलो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुखान भरला आनी हांव मरताशी म्हाका भोगता तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा आनी चिक्के पयस वचोन तो धरणेर सरपडलो आनी साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरोवन वसो म्हूण मागी लागलो जेजू मागताना ताणें पळयलां आतां हें जावं पुरो ताज्या कश्टांच्या म्हळ्यार अनवार येवच्या तिके पयलें गेसमनी त्या मळ्यांत पूण ताज्या पयलीं बरें वेंगट जाग्याक येतालो गिना पूण हांगा शीच कितें म्हणटात लूक चॅप्टर 11 वर्स 1 to 4 जो हांव ताच्या शिसांक शिकयल्या बरी तूं आमकां मागोवंक शिकय तवळ तो तांकां सांगी लागलो तुमी मागणे करतना अशें म्हणा बापा तुजें नांव पवित्र जावं ते म्हणा उलो करूंक शिकयलां तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या बापा म्हणून सर्वांचो बाप तो ओडोल आमी आयकल्लें एकच देव समेस्ताचो बाप तो देखून हो संबंध तुका आसा म्हणलें कळीच तुका मागोवंक उलो मारूंक कांय कश्ट ना तर देखून एक बापोय तुका आपल्या भुरग्यांक कितें मासली मागतना जीव धाड दीत गे येतान ती मागल्यार इच्छू दीत गे खोटे जावन आसो न्ही तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जाय साबार जाणांनी मागचें काले आमकां काली गरजेच्यो वस्तू मात्र जेरेमियाचो बूक अवस्वर 14 आनी वळ 11 ऐका जेरेमिया 14 वर्स 11 जेरेमिया 14:11 सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें म्हळें ह्या लोकांच्या हिता खातीर मागी नाका म्हळ्यार परतून सांगता जेरेमियाक ह्या लोकांच्या हिता खातीर मागा नाका ती उपास करतीत जाल्यार हांव तांची विनंती आयकोवचो ना काली उपास म्हळ्यार कितें एक म्हणटात कितें उपास करताय हाज्या पयलीं हांगा वस्तेरेत्र सांगलें उपास करताय दंडण्यो करताय प्राजीत करताय आनी काल दान करताय सगळें करताय पूण जिणी बदली नाय ती उपास करतात तेन्ना हांव तांची विनंती आयकोवचो ना ती होम बलियो आनी अन्न बलियो पळया ते उपास करतात होम बलियो भेटयतात अन्य बली भेटयतात हांव तांचो स्वीकार करचो ना हांव स्वीकार करचो ना बगार कित्याक तलवारीन दुकोळान आनी मारीचे पिडेन हांव तांचो नाश करतलो कित्याक पळया देव अशें सांगता
आयझाय 58 वर्स 3 तावन ऐका उपास करतात वय, प्राजित करतात वय, दंडवणी करतात वय, आनी कितें करतात पूण कितले वायट धरतात पळया थंयच बरोवन घाला. आयझाय 58 वर्स 3 to 6. तू आमचो उपास पळय नाही जाल्यार सरसपरा तू आमी उपास केलो पळय नाही जाल्यार आमी कित्याक म्हण उपास कित्याक करतो. म्हणून उपास तू आमच्या प्राजिताची पर्वा करी नाही प्राजिताची जाल्यार परवास तू करी नाही जाल्यार आमी कित्याक म्हण प्राजित कित्याक म्हण करचे. प्राजित करचे. पळया तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही चलयता. पळया हे म्हणटात देखून तो भायले आचारान आमी करनासा पूण भितर पुराय तेंत पोकळत लोकांच्या दिश्टे बरी खाली भायल्यान मात्र आमचे कितें म्हणटा भक्ती फोन भितर सगळे आमचे पितीसपण जाल्यार कांय देवाचो आदार आशिर्वाद लाभना. तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात आणि तुमच्या कामागारांक तुमच्या कामागारांक पिडापीठ दितात. पिडापीठ दितात. पळया आनी? तुम्ही उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आणि झगडी लढाई करतात करतात झगडे करतात. आणि दया नासता मुठी मारतात. एक नितीवंत मनीस भक्तिवंत मनीस लढाई करना झगडे करना. देखून तुम्ही झगडे करतात, तुम्ही तुमचो धंदो करतात, तुम्ही मुठी मारतात आणि आज तुम्ही करतात तसल्या उपासावरवी खाली भायल्या आचारान मात्र भाव भयणीनो. हाज्या पयलीं जायते वेळ सांगलां भायलें सरल कणयेन मात्र आमी जेता भितरलो सारना तें देवाक मानवाना. मनीस भायलें पळयता पूण देव तुजे खाळीस पळयता. आतां फाटी तिमोथीच्या पहिल्या पत्राक आनी मुखार वास. आतां आसा मध्यस्थ पळय न्हू पोरण्या तेस्तामंतांत पळयलां आमी आब्राम जालो मध्यस्थ वय मू मोइजे जालो मध्यस्थ. मात्र न्ही आमी वाचता एजराच्या बुकांत वाचता 10 आनी वळी 1 आनी 6 ऐका. एजराय जाता एक मध्यस्थ इस्रायल पर्जे मध्ये आनी देवा मध्ये ऐका. एज्रा देवाच्या मंदिरा मुखार सरपडून असलो तेन्ना आणि पाताक वळखून घेवन रडत प्रार्थना करतलो तेन्ना इस्रायलाच्या दादल्यांचो स्त्रियांचो आणि भुरग्यांचो एक व्हड समुदाय ताचे भोवती एकठांय जालो आनी लोकी गळगळ्या रडलो. वळे आनी एजरा सांगाता स्त्रियांचो दादल्यांचो आनी भुरग्यांचो जो मोत एकठांय जाता आनी गळगळ्या रडता. आनी उपरांत तेंच 6वी वळ ऐका तातूंत उपरांत एज्रा मंदिरा मुखल्या जाग्यात तावन गेलो आणि एलियाशिबाच्या पुता जेहोहानानाच्या कुडान भितर सरलो. थंय तो अनुदाक नासता सगळी रात रावलो. मैजे 40 दीस 40 राती अनुदाक नासतना इस्रायल पर्जे खातीर देवा लागीं मागोन आसलो. हांगा एजराय तशेंच अनुदाक नासतना सगळी रात रावलो एजरा. नेहम्याच्या बुकांत मी वाचता कशें नेहम्या परत्यान मैजे बरी देवाक ताच्या बसोवन उडास हाडटा पळया. नेहमाया chapter 1 and verse 4 तावन 11. नेहमाया chapter 1 and verse 4 to 11. ही खबर ऐकून हांव सकला बसलो आणि रडोंक लागलो. जायते दीस हांवें रुदान केलें. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा सर्गीच्या देवा तूं व्हरतो आनी भयंकर देव. कशें नेहमाया पळय देवाक उडासा काडटा. तूं व्हरतो, तूं श्रेश्ठ, तू तुजो सल्लो सांबाळताय, तूं तुजो सल्लो तुज्यो बसवण्यो सांबाळटाय आणि तुजो मोग करतेल्यांक आणि तुझे आदेश पाळतेल्यांक तुझी दया दाखयताय. सारकें ऐका कोणाय की न्ही. तुजो मोग करतेल्यांक, तुजे आदेश पाळतेल्यांक, तुजे उतरा प्रमाणे जियेतेल्यांक तुझी दया दाखयताय. हें गरजेचें की नाका. हें पाळी नासतना आमकां देवाचो आदार लाभता सांगा. ताजो मोग करिनासतना, ताजे उपादेश पाळिनासतना, ताजे उतरा प्रमाणे जियेनासतना देवाचो आदार तुका हे म्हाका आमकां लाभता गी कोणाकच लाभना. देखून बसवण्यांक बसायला वय पूण एक कंडिशन आसा. हर एका बसवण्या उपरांत एक कंडिशन आसा. तुमी म्हजे सची पाटी आयल्यार, म्हजो तुमी मोग केल्यार, म्हजे उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्यार, तुमी म्हजो सल्लो मोडिना जाल्यार. त्या जेजू क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत देवा मदें आनी तुजे मदें मध्यस्थ एकलो ताका वळखोवच्या पयलें वय मग त्या शिसांनी कितें करूंक आसा. तुवें आनी हांवें आतां जेजूची वळख नासलेल्यांक जेजूची वळख करून दिवंक आसा. तो तुजो मध्यस्थ, ताका तूं सतमान आनी ताका तूं स्विकार कर आनी ताच्या नांवान तूं बापाक उलो मार. तुका हांवें कितल्या जाणां अणभवार तें सांगलें जेजूच्या नांवान तूं माग आनी खंडीत तुका मेळटलें. तूं जेजूचेर भावार्थना बरोबर वचना. तूं म्हाका काली सांगताय मागोवंक कांय जायना. सीधा सांगता हांव. देखून हांगा सारकें ऐका मनशा मदें आनी देवा मदें मध्यस्थ एकलो तोच जेजू क्रिस्त. ताणें कितें केलां सोमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. म्हाका मेळना तारण जेजू तुका मेळटा तारण कोण आतां
समेस्त मनशां मेळटा तारण कोण आतां जेजू तावन समेस्तांक तारण ताजे तावन देखून या सताची रुजवात देवा नेमलेल्या काळार आनी दिली हे सत ह्या सताक रुजवात दिजे तुवें आनी हांवें आमी जेजू लागीं मागा देखून तो मागीर फाटी थंयसर आमी वचता जुवाच्या वांजेलांत वचो 16:23 आनी 26 जॉन 16:23-24 कितें म्हणटा जॉन 16:23-24 तो दीस येतस तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे नान सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नावी बापा लागीं कितेंय तुमी बापा लागीं मागशात कितें तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो कोणाच्या नांवान देखून हर एक मागणे विनवण्याचे हर एक मागणे आमी जेजूच्या नांवान बापाच्या समोर दवरया उडासन हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा आयक तूं म्हाका बापा लागीं तुमी मागतल्यात आनी मुखले वळ अजून पर्यंत अजून पर्यंत म्हजे नावी तुमी मागले वय ताच्या नांवान आमी मागूंक सुकले हांव एकच आमी सीदा मागला बापा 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 म्हणून सीदा पप्पा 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 बाबा बाबा म्हणून भोवशा आमी सुकले हांव ताच्या नांवान बापा लागीं मागूंक अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटले मागा म्हज्या नांवान आनी तुमकां मेळटले हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो देखून जेजूच्या नांवान मागोंक तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला देखून मध्य आसता तो आतां पाटये आनी वास मुखार ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी दमदूत नेमला हांव सांगता तें सत फोट न्हय म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला सांग पावल सांगता तिमोथीक जेजूची वळख करून दिवच्या खातीर जेजूच्या नांवान मागल्यार तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक तें मेळटा म्हूण तें रुजू करच्या खातीर देखून मुखली वळ तो सांगता 8वी वळ हर एक सुवातेर हर एका सुवातेर आतां काल हांगा मागण्याक आयल्या वेळार मात्र न्ही काही विनोदच्या मागण्यात आमी थंयसर मिनीवालान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार मात्र न्ही हर एका जाग्यार खंय दादल्यांनी पळय न्हू दादल्यांक राग झगडी पयसकन पण हांगा देवाची उतां सांगता हर एका जाग्यार दादल्यांनी राग झगडी पयसकन पळयान गे दादल्यांक गेलो राग आनी झगडे न्ही गे झगडे आतां ह्या दिसांनी भोवशा स्त्रियो चड राग करतात आनी झगडे करतात जावं की पुरो न्ही हांगा पळयत पुस्तकांत बरयलां दादल्यांनी झगडे करचे रावयचे राग करचो सोडीचे बदलाक आपले नितळ हात म्हळ्यार बरें करून धुवन येवचे म्हणून गे हात बरें नितळ हात म्हळ्यार धुवन येवचे गे धुवन येजेत मेळकान येवन येवचे न्ही म्हळ्यार आमच्या हातांची कामां करण्यो आमचो वावर देवाक मानूं असो मेसवाल्लो गी देखून नितळ हातांनी मागण्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा नितळ हात मागण्या उबार म्हूण म्हजी अपेक्षा तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी मानसुगेक साजिल्ले बरी न्हेसोंक जाय मागण्याक आयिल्ल्या वेळार काम करतना तुमी कितेंय पोरणे आनी काल पिंदले घालून काम करीत पूण हांगा मागण्याक आयिल्ल्या वेळार सांपावल सांगता स्त्रियांनी कसले नेसाचे मर्यादीक सहज जाल्ले म्हळ्यार मानसुगेचे नेसाचे तांणी केसांचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय तुज्या केसांच्या स्टायली वरवीं हांगा मागतल्या तुज्या फाटल्यान आसल्या ताजी दिश्ट तुज्या केसांचेर आसची न्ही देखून तो सांपावलां सांगलें स्त्रियांनी तांचे मातें दांपी जाय म्हणून कित्याक दांपी ना जाल्यार स्त्रियांची एक स्टायल आसता आतां दादल्यांची आसात न्ही कॉम्बर कट आनी कालें स्ट्रेट कट वायट कट आनी स्टेप कट टॉप कट पुराय आसा आनी सगळ्यांची दिश्ट थंयच येता मागीर विचारतात खंय कट केल्ले खंयच्या पार्लराक गेल्ले म्हणून पळय ताच्या काळार आतां सुमार 2025 वर्सां जाल्यार कितें म्हणटात तें सगळें बदलना जाल्यार ताच्या काळार स्त्रियांनी तांच्या केसाचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय ते ताळे करतली ते ताळे फॅशन आशिल्लें आतां हिंच चडलां वाडलां करचो न्हय भांगार श्रृंगार माणकामत्यां घालची वा मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्हय आतां मानकामत्यां भांगार कित्याक घालचें न्हय तुज्या फाटल्यान आसलो तुजेर ताजी दिश्ट तुज्या भांगाराचेर फाटीं येताना खंय येताना तो राखून रावतलो तुजे भांगार आसचे ना जाल्यार एक नाडो घालना जाय पयलींच्या बरी आमच्या मालगाड्यान एक बेंतीन घाल्ले आसले नाल्यार नाडो घालता काय कुरीस घालनासतले कोण चेन स्नॅचिंग करतले तुमी आयकलां केदाळे तुमच्या व्हडली मायची चेन काडिल्ली म्हणून ह्या आबाची मुदी ओडिल्ली म्हणून साबार जाणांनी
साबार जाणे अवकाश करून दिला देखून पहिलं सांगता अशें आयल्या वेळार खंयच्याच रितीन दुसऱ्यांक पातकाक ओडिनाशें ताळण्यान तांणी सांपडानाशें या तांकां म्हळ्यार तांची दिश्ट तुज्या भांगाराचेर घे, तुज्या काल्या नेसनाचेर घे, तुज्या काल्या केंसांचेर घे, आसो नजो म्हणून आमच्या नेसना वरवीं आमच्या फॅशना वरवीं आनी कितें करूं नजो बगार बरे सालीन आपणाक नेटोवंक ती शिकोवं, कित्याक देवभक्तीच्या स्त्रियांक इंससड बरें दिसता. आतां देवभक्त आसा जाल्यार तुजें गमन खंयसर, कोणी तुज्या उजव्याक दाव्याक आसा तें तुका पडोवन वचोंक ना, तुजें गमन खंयसर कोणाक पातका कारण जावं नजो म्हणून देखून बऱ्या सालीन कितें तरीचें सालीन आपणाक नेटोवंक ती शिकोवं. हाज्या पयलें हांवें सांगलां तुमकां पेद्रूच्या पहिल्या पत्रां वचप 3 आनी 3 तावन 1 Peter chapter 3 verse 3 तावन कशें आतां हें पावलून सांगलें तिमोथी मुखांतर, पूण आतां पेद्रूय सांगता कितें सांगता एका 1 Peter chapter 3 verse 3 तावन तुमची सोबाय जायना ये बायली, तुमची सोबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची, परतून तोय सांगता विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची, भांगर शृंगाराची आणि नेसलेल्या अंगवस्त्राची, तुमची सोबाय जायना तुम्ही नेसलेल्या आंग वस्त्रांची, बगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची म्हणजे दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या वडले आमी आयकलें तुजें थंय शांती ना जाल्यार तुका मागणें करूंक दुलोब काळजान शांत रितीन मौनपणी तुका मागणें करूंक जायना. आतां कितें वाचलें? बगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतयांक नासायना तसली मोतयां जी देवा मुखार अदीक मोलादी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या सरकार दिरवी पुंजाय ही मोतयां दुलोब काळीस एक मोती, खालतें काळीस एक मोती, तुजो भावार्थ एक मोती, तुजो विश्वास एक मोती, देवा तुजो मोग एक मोती, तुजी शांतपण दिनपण एक मोती. देखून कितले आमी शांतपणी दिनपणी खालतेपणी भक्तीपणी आसा ही मोतयां अविनाशी मोतयां काय अविनाशी म्हळ्यार नाश जायना तसली मोतयां तेका नसलो स्वभाव. देखून आज जेजू तेंच कुशी व्हरता भाव भयण. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमान अवस्व 17 आनी ओळ 20 तावन 23 ताज्या पयलें ओळ 9 आयका. जॉन चॅप्टर 17 आनी ओळ 9 ताज्या पयलें वयल्या अवस्वराच्या पयलें वयर कितें बरयलां? आपल्या शिसापत पासोत जेजूचे मागणे. जेजू मागता. कोणा खातीर मागता तो? आपल्या शिसां पासत आपणे विंचून काडलेल्या पासत तो मागता. आतां त्या दाळा मागला जाल्यार आतां ताणें ताजे मागणे रावयला न्ही गे. ताणें विंचून काडलेल्या पासत संवसारांत आसतना ताणें मागलें, आतां तो मागना वैगी. हेब्राय बरयल्या पत्रां 5 आनी 7 आयका. Hebrews chapter 5 verse 7. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या काळपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचे उतार पाळटेल्या सोमेस्तांक ताचे उतार पाळटेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक नेमलो. आतां हे तो तुजे खातीर म्हजे खातीर विनंती करत आसता थंय बापा सोय ताजे उतार पाळटल्या खातीर, ताजो मोग करतल्यांक, ताजो वळख काडल्यांक, ताका सत मानतल्या खातीर. देखून हांगा कितें करता तो आपल्या शिसां पासत मागता. का जॉन 17 verse 9 आतां वास. तांचे पासत हांव मागता, संवसारा पासत हांव मागिना. पळय न्ही जेजू तो म्हणटा संवसारा खातीर हांव मागना, तुवेंसून काडलेल्या पासत हांव मागता. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागता. कोणाक तुवें म्हज्या अधीन दिलाय तांचे पासत हांव मागता. आनी अवस्वर 17 ओळ 15 कितें म्हणटा? संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना. संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागता. म्हळ्यार मागता आनी कितें मागायचें? अधर्म्यांत हांव आनी कोण आतां दुश्ट्यांत हांव नश्ट्यांत हांव आमी विंगड रावंक.
देखून हांसीं गरजेचें वायट आतां निवार म्हूण मागचें नाजाल्यार केन्ना तें राखोन आसा म्हणलें आमच्या बागलार आमी नेना देखून तो हांचे खातीर हांव मागना कितें संवसारा खातीर हांव मागना हांचे खातीर हांव मागता कितें म्हूण मागता तांकां वाईट आतावन राख म्हण हांव मागता कळ्ळें न्ही देखून तुजें म्हजें आमचें मागणें जायचें ह्या म्हज्या भावाक वायट आतावन ह्या म्हज्या भयणीक वायट आतावन ह्या म्हज्या घोवाक ह्या बायलेक ह्या आवयक ह्या बापायक ह्या म्हज्या भुरग्यांक आवय बापायन मागतना आमच्या भुरग्यांक वायट आतावन निवार म्हणून मागूंक जाय एका बायलेन एका स्त्रीन ह्या म्हज्या घोवाक वायट आतावन निवार म्हणून घोवानी बायले खातीर मागतना वायट आतावन निवार म्हणून आमी हेरां खातीर मागता न्ही हें पयिल्लें मतीन दवरा देखून केदाळ आमी ताळण्यांत पडटा केदाळ आमी वायटा सांपडाता म्हणून आमकां कळीत ना देखून मागण्या वरवीं मात्र हाच्या पयल्यान सांगलां सभारपट तुमच्या गमाना काडलां कोण मागता तो पाताक करिना आनी कोण पाताक करता तो मागणें करिना म्हणून पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही हांगा जेजू म्हणटा तांकां वायट आतावन राख आनी मुखार वास हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगार हांचे उतार आयकून म्हाका सतमानतेल्या पासत ही हांव मागता पळया आतां एका आतां शिसांनी दिल्लें उतार आयकून कोण जेजू सत मानता तांचे पासत जेजू मागता हांगाय देवाचे उतार दिल्ल्या आतां आमी दिता तुमी सत मानतात ते जेजू मागा नांगी आतां आमी दिल्ले उतार तुमी स्विकार करता तुमचे पासत कोण मागता जेजू मागता जेन्ना हें उतार तुमी सत म्हूण मानून घेतात हें उतार तुमी कितें म्हणटा भावार्थान भरोशान पाती विश्वासपणान ते स्विकार करतात पळयान गी जेजू मागता कितें म्हूण मागता आयका बापा ते सोमेस्त एक जावं सदांच बापा आसवें पुता आसवें पवित्र आत्म्या आसवें ये विंचून काडलेली परसा एक जावन आसो म्हूण मागता तूं म्हजें थंय हांव तुजें थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचें थंय एक जावन आसो अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासत ते सोमेस्त एक जावन आसो कसो हांव तुजे सवय आनी तूं म्हजे सवय आमी एक जावन आसो ते आमचे सवय एक जावन आसो म्हूण मागता देखून हो एकवट गरजेचो भावा भयणीन हांव म्हजेतल्या मागता हांव म्हजें मागणें करता तूं तुजें मागणें न्ही आमी जेन्ना मागण्यांत एकामेका सवय एकवटता न्ही पयलीं आमी कोणा सवय एकवटता बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय आमी खरेंच एकवटल्या तर कांयच आमकां उपगोड नासतना आमी एकामेका सवय मागण्यांत एकवटता एका मनाची जावन एकवटता एका भावार्थांत आमी एकवटता नाजाल्यार तुजें मागणें तुका म्हजें मागणें म्हाका म्हणल्यार बरी आमी विंगड जाता देखून जेजू म्हणे न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो सौदानी वळ एक चंचल जायनाकात तुमच्या मागण्यात तुमी कांगाल जायनाकात तुमी कळवळचे न्ही ऐका तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा मागणें करतना जेजूच्या नांवान मागतना बापाचेर विश्वास जेजूचेर विश्वास पवित्र आत्म्याचेर विश्वास कित्याक तुका मागणें करूंक लायता कोण रोमाकारान पडल्या पत्रां स्वर 8 वळ 20 आनी 7 तुका न्ही जाय की बापा सवय पुता सवय कोण एकवटयता पवित्र आत्मो एकवटयता मात्र न्ही मागण्याद्वारे तो कशें तुका तें मागणें करून त्या मागण्याद्वारे तुका आनी म्हाका आमकां एकवटयता ऐका रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26-27 तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें साबार जाणांक हांगा सुरू आमी हांगा विनोवणेचें मागणें करतना साबार जाण मुसारले आसा म्हाका मागणें करूंक कळना आपशेंत तूं तुजें तोंड ताका दी तुजो ताळो ताका दी आनी म्हणून सांग ताका सोम्या तूं उलय सोम्या तूं म्हजे मारिफात कितें मागणें करूंक आसा तूंच कर म्हणटा आपशेंत तो तुज्या तोंडांत उतरां घालता मनांत जन्माय घालता मात्र न्ही तुका मागणें करूंक तो बोल दिता तो म्हळ्यार कोण आतां एका तुज्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी विचारूंक जायना तें आत्मोन्स आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता हांगा बाबा रिक्षानान सांगिल्लें ताच्या शिकोवणे वेळार तुमी आयकलां जावं पुरो तो तुवेच पावतलो की सुरू आयिल्ल्या वेळार हांगा ना बरोवन हाडिल्लें मागणें ना कोणी शिकयल्लें मागणें हांगा एके फावटी उबें रावन दोळे धांपून मागतना देवाच्या उतराक ताळ पडोवन ह्या देवाच्या बासोने उगडा आसा काडन करचें मागणें ताका आयकून तो विचमीत पावतलो कितें मागाचें कशें मागाचें तसो पवित्र आत्मो तुजे थंय आस्कार सुस्कार कितें करता विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाची गुट जाणा आसो तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा मागणें करतना तुज्या अंतस्करणाची खुशी कितें देवाक कळीत जाता नाजाल्यार आमी कितें करता आमचें मायंड प्रेयर जाता मायंड प्रेयर म्हळ्यार कितें जाता मायंड प्रेयर म्हळ्यार आमच्या मतीन आमी खाली चिंतले मागणें मात जाता पवित्र आत्मा करतना निसायकी गरज कोणा खातीर आमी मागोवंक आसा
उडल आमी आयकलें अधिकाऱ्यां पासत रायां पासत मात्र न्ही कोणा पासत आमी मागासय आतां आमी आयकुया ते वडोल कितें आमी आयकलें तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी वळ 2 गीत कोणा पासत तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर रितींनी धार्मीक धार्मीक मर्यादेचें जिवन सारिशें राया पासत आनी अधिकाराच्या उद्यार असलेल्या हेरा सोमेस्ता पासत मागी जाय. पळय न्ही उद्धार आसलेल्या पासत पदवेदारां पासत आमी मागाचे मात्र न्ही देवाच्या लोकां पासत म्हळ्यार सोर लोकां पासत आमी मागाचे म्हणून जोएलाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 2 वळ 12 आनी 13 आयका जोएल चॅप्टर 2 आनी वर्स 12 13 आनी उपरांत 17 सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून हस्कार सुस्कार सोडून आस्कार न सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमची काळजां पिजा न्हय तुमची वस्त्रां सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोसनीक आनी दयेन भरलोलो हें लोकांक आपोवणें तुमची काळजां पिंजून सरस्प्रतशी फाटी येया. तो काकुळदार देव तो मोवाळ देव मात्र आमी वचना एफेसकारां आपल्या पत्रांत सांग पावल सांगता अवस्वर 6 आनी वळ 18 आयका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 18 तुमी सदांच मागणी करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर्व संदर्भांनी पवित्रात्म्याचे प्रेरण मागूंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरासणेन मागा. देवाच्या लोकां पासत सदांच प्रार्थया. देवाच्या लोकां पासत देवान विसरून काडलेले परजे पासत भावार्थ्यां मेळ सांगाता मेळटलो वय मू कोणी सांगाता म्हणून देवाची वळख नातले सांगाता म्हणून काली बसून काली हात बांदून बसून पळयतले. देवाच्या लोकां पासत मागणें करा म्हणून मात्र नेहमी जेजून आज मागणें केलें कोणा पासत ताच्या शिसां पासत वय मू सगळो चॅप्टर जुवां संवंजेला अवस्वर 17 वळ 1 पर्यंत जेजू कोणा खातीर मागता ताच्या शिसां खातीर मागता. मात्र आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5 वळ 13 ते 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 to 16 थंय जाकोब कोणा खातीर मागूंक सांगता आयका. तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें किर्तन गाय जाय. आनी कुशाल बरीत आसतना किर्तनां गाया. तूं खंयचीच आसाय बेजानात आसाय खंयचे गरजेंत आसाय मागणें करा. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडूं ते येवन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. पळय न्ही फाटल्या दिसांनी म्हाका 3 पटी वचून मागोवंक अवकाश मेळ्ळो 2 पटी आस्पत्रेंत बाबा प्रेमा खातीर परतून आमी पोटच्या हप्त्यांत गेल्या घरा वचून ताचे पयलीं म्हाका खबर मेळ्ळी हांगा मागण्यांत आसल्या त्या भावांनी वचून 3-4 दिसांनी हांगा मागण्यांत आसल्या भावांनी वचून थंय वचून त्या भावाच्या प्रेमा खातीर मागून आयल्यात आनी ताच्या तोंडार परसळ पळोवन आसा आमी खंडीत जावन ते मागल्या वरवीं भावार्थ्यांनी वचून थंय ताच्या खातीर मागल्या वरवीं कित्याक देवाची उतार सांगता. कोणी पिडेस्त आसा ताका कोणाक आपोवंक धाडा पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडा ते येवन ताचे वयर मागो. आमच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक केदाळ आपयतात काल म्हणटात सांतूच खावन दिवंक त्या दाळ आपयनाकात भाव भयणीनो वो आनी वासान वो मरता म्हणून येवन काल्यामध्ये मागोवन दी आनी काल ताका कुमगार दिवन वचून दी न्ही. पिडेन पडतानाच मागाजे पळय आंगान गी कोणी पिडेंत आसा तो मरच्या वेळार इगर्जेच्या वडिलांक आपया म्हूण बरो ना. आमी इसू करता कोणी पिडेंत आसा ताका जर तर हांगा येवंक जायना बरें हांगा पिडेस्त ताका हांगा येवंक जायना ताच्या घरच्यांनी कितें करीचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक आपोवंक धाडून घरा मागणें करीचे. एक मतीन दवरा कित्याक पिडेस्त ताका हांगा अँबुलन्सार हाडूंक की या ताका हांगा दवरूंक की जायना. कित्याक हाडीचे मुखार बरें येलां कित्याक हाडीचे बाबा ते येवन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागो. भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरो करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. भावार्थान केल्ले मागणे ताका बरें करतले सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत थंय काठेर न्ही नाका उठोन सोम्या सरशी देखून तुजी पिडा गुण जाल्ल्या उपरांत घरांत बसनाका ह्या पाटी संवसाराक वचनाका. त्या घडये सोम्या आसूंक सोम्याक वळखल्यान सोम्या आसून ताची स्तुती करूंक आयकोना भलायकी आसा जाल्यार तुवें कितें करीचें आत्तां बरयलां तें
बोलायकेंत आसलो तांणी कितें करचें स्तुती करची म्हणून बरें ल्हान ते कुशाल बरीत आसा कोणी ताणी कुशाल बरीत आसा तांणी कीर्तन गायचे कीर्तनां गायचे आतां तूं बरो जालो तुज्या पिडेन तावन तूं बरो जालो तुवें कितें करचें कीर्तनां गायचे आनी कितें साहित्य आसा आमी आतां आयकुया मात्र न्ही झुजून पळय कशें मागलें आज्या म्हज्या शिसांचेर वायट येवं नजो म्हणून लुकास वांजेला वचो 22:31 आनी 32 ऐका लूक चॅप्टर 22:31-32 जेजू कशें मागता पळय आपल्या शिसां पासून लूक 22:31-32 सिमांव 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 पळय गो साळणेर घाल साळल्ले बरी तुमकां सक्तांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला जेजू पयलेंच कळलां जेजू गेल्ल्या नंतर वो सैतान सगळ्यांक कितें करूंक साळणेर घाल साळल्ले बरी साळयल्या बरी तुमकां सक्तांक साळूंक साळूंक सैतानान अधिकार मागून मागून घेतला पूण तुजो भावार्थ दंडळ ना जावं तुजो भावात दंडळ ना जावच्याक हांवें तुजे पासत मागणें केलां कोणे मागणें केला वय आज जेजूनच मागणें केलां ते संवसारांत आसात वय ते संवसाराचे न्ही संवसारांतले तांकां खाड म्हूण मागिना संवसारांत आसतना ताका सर वायटांतले राख म्हूण मागता तो जेजू तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर आनी मागोवन आसा मात्र न्ही जेजून मागल्या पावना जेजू वळखल्या तुवें आनी हांवें एका मोनाचे जावन भावार्थान आमी मागोवंक जाय देखून ह्या विनवणेच्या मागण्या वरवीं आमच्या समेस्तांच्या सर गरजां पासत मागोवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिवी